another vlog of Goan Family Files. So थंबनेलाचेर कळ्ळें आसतलें तुमकां आमी खंय वयता आयज. सो आयज आयच्यान खंय माड्डोळा जेवण स्टार्ट जालां. महालसा नारायणी टेम्पल तुमकां खबर आसतलें. सो पळोवया, अजून कांय सारकें म्हाका अपडेट ना. काल हांव माड्डोळा गेल्लें, कसलें तरी काम आशिल्लें म्हणून हांवें थंय विचारलेलें जेवण केन्नाच्यान स्टार्ट. सो तेणी सांगलेलें फाल्यांच्यान स्टार्ट, पंचमीच्यान. आतां म्हणलें पळोवन येवया, जर जेवण ना जाल्यार ते कुपनाचें सुद्दां आसता. हें जर जेवण ना जाल्यार कुपनाचें मेळटलें. तूं कितें तरी जेवन येतली. म्हाका सामकी रूच येयल्या देवळांतलें जेवण जेवपाची. दाळ बरी तांबडी बेस्ट लागता तेंची दाळ. इतली पातळ जाता पूण इतलो टेस्ट आसा न्हू. आनी सेम दाळ आमी करीत जाल्यार तसो टेस्ट येना. आनी म्हाका ती खूब लायक. आनी भाजी सुद्दां इतली आवडटा म्हाका न्हू. इल्लेंशें एकदां घेवन जेवलें म्हणटकीर इतलें पोट भरता. सो आयज म्हणलें जेवपा या. अयांश आनी एज युजल आमचे नेबर तिगा जाणां वयता आमी. पावसान सामको काळोख केला आनी बारीक बारीक पावस पडटा तरी भायर सरलें. आनी घरा कडेन सामकें मचमचीत जेवण आसा, रुचीक. पूण तें नाका म्हाका देवळांतलें जेवण जेवपाची आयज रूच येयल्या. कसो दिसतो फाटल्यान सर? फाटली सान तुका जायना आशिल्ली, आतां सारकें जाता. फ्रेंड्स, पावले आमी देवळा कडेन. आनी आयज जें आसा महाप्रसाद थंय ना खंय. सो आमी वयता आतां कुपनाचें जेवण जेवपाक. सो पावली घरा आनी इतले यमी टेस्टी डिलिशियस आशिल्लें जेवण. आनी दाळ जाल्यार सांगूच नाका. हांव स्पेशल ती दाळीचे सांबार म्हणटा तेका, सांबार टायप केल्लो, तेका लागून स्पेशल हांव गेल्लें सांबार खावपाक. आनी जेवण जें आशिल्लें कुपन काडचें पडटा आनी तें आतां फाल्यांच्यान स्टार्ट जातलें दिसता. जें हॉलान आसता तें जेवण तें फ्री आसता. आनी हें जें आमी आयज गेल्लीं तें कुपनाचें 50 रुपीज पर पर्सन. एक कुपन, आमी 3 कुपनां काडलेलीं आनी नेबरान स्पॉन्सर केल्लें. 3 कुपन आनी 3 ताटां घेतलीं आमी. मागीर अयांश जालें, अयांश जेवलो. आनी अनलिमिटेड जेवण जाय तितलें जेवपाक मेळटा. हांवें एक पावट घेतलें, मागीर तें सोंपतकीर परत आनी एक पावट हांवें शीत, दाळ आनी भाजी घेतली. भाजी बेस्ट जाली कोबीची, तितून बटाट घातलेले मिक्स अशे येदे येदे फोडी केल्ल्यो, बऱ्यो लागताल्यो, मोव जाल्ल्यो. आनी चीक पीस सांबार टायप केलो. सांबार इन द सेन्स लायक हें कितें म्हणटा तें काबुली चण्याचें छोले टायप केल्लें. सांबारूच दिसता म्हाका तो. कायंड ऑफ सांबार सारको टेस्ट आशिल्लो, बरें लागता सामकें टेस्टी. आनी आयज सांजची आमी वयतली मकर पळोवपाक, नवरात्रांक वयतली सांजची. सो कंप्लीट व्लॉग पळया. फ्रेंड्स, आमी भायर सरलीं आतां 7:30 जायत येयल्या. आनी फर्स्ट आमी वयता कुंकळ्या बालाजी टेम्पल.
आनी अयांशालो लूक दाखयता तुमकां मागीर देवळा कडेन पावतकीर दाखयता सामको हिरो दिसता हांव सुद्दां कांय न्हू चल चल चड वयर शी म्हाका चलोंकूच जायना तोंड दाखय रे हेवटेन कसो दिसता हो प्रसाद अयेंश घे वडा घे चावूय आसा सो फ्रेंड्स आमी पावल्या बालाजी टेम्पल कुंकळ्या आनी आमी हांगा कितें करपाक येयले गे प्रदक्षिणा घालपाक गेली आनी वाटेरूच आमकां हांगा हाडयले वडा पाव दिवपाक वडा दिवपाक सो एक वडा खालो सगळ्यांनी हातीनूच दवरूं तें बॅग खंय हाडलें तसलें व्हरपा सारकें सो हांगा व्हिडिओ काडपाक एलावड ना देवाचो आनी फोटो बीन आमी बसले हांगा आनी कोण येवपा आसा अयंश आतां कोण येवपा आसा सांग माची येवपाची अयंशाली हें पळया बालाजी टेम्पल आनी आमी आतां पांय बीन पडोन येयलीं आतां आमी वयता मंगेशी नेक्स्ट आमचो स्पॉट मंगेशी टाटा मेळोया मंगेशी बाय बाय सो पावले आमी गाडयेन आनी आतां वयता मंगेशी आनी म्हाजे मावशेले चोडू मावशी सगळीं येयल्या ती एक गाडयेन आनी आमी दुसरे गाडयेन आसा आमकां मंगेशी जेवण मेळ्ळें जेवली आमी आनी आतां आमी फुडले डेस्टिनेशन वयता मार्दोळ मार्दोळा पळोवया गर्दी आसल्यार वचपाना मार्दोळा चडशी गर्दीच आसता पळोवया मकर पळोवपाक मेळटा काय ना तें गर्दी आसतली न्हू गर्दी आसता हांगा ही पळय गर्दी म्हणटा देवळान देवळान गर्दी आसा म्हणून आमी आतां भायल्यांच्यान प्रदक्षिणा भायल्यांच्यान घेतली आनी आतां आमी वयता नेक्स्ट डेस्टिनेशन खबर ना खंय तें पळोवया
कितें काडटा तो हे दिश्टी पडन मरे or hear again and again every time you hit the snooze button. पावल्या नागेशी बांदोड्या पूण मकर चालू जालेशें दिसता कांय कळना गर्दी आसा सो आमी फुडें वयता आनी खंय पळयता दुसरे कडेन मेळटा जाल्यार पळोवपा मकर चुकलें आमकां आमी कोवळ्या पावल्या शांतादुर्गा आनी गर्दी हांगसरल्यान पळोवपाक शकता हांव इतली लायनी लागल्या लायनी वयर चलपा आनी गाडयो पळय हांगा आमी चलत वयतात हांगसरल्यान आमच्या वांगडा कोण कोण येयल्ली ती हे माझे मावशेले चेडू आणि ही पळया माझी मावशी आणि फायनली आमी मकर कशें तरी पळयले एक कडेन मेळ्ळे आमकां मकर कपलेश्वरी लास्ट आणि लास्ट इयर सुद्दां आमी कपलेश्वरीनूच पळयले आनी सेम त्याच स्पॉटार बसलेले आमी त्या स्पॉटार आमी लास्ट इयर बसलेली न्हू
गर्दी आशिल्ली तरी आमी खंय तरी चिड्डोन गेली आनी बसली एक दाची आणि बेस्ट पळया मकर आनी एन्जॉय करा. कांयच पावस पळया मोठो पावस पडटा आनी अयांश पळया हांगा अयांशा फाल्यां सुटी आनी आमी भिजत वयता आनी हे पळया देव आनी गाडी खंय आसा आमगेली पळया आमगेली फॅमिली गेली एक गाडी आनी आमची गाडी सोदता आमी हांगा खंय आसा ती. अयांश न्ही जाता रे. सो आमी वयता आतां टायर्ड जाली सामकी भोंवोन इतली भोंवली पूण मजा येयली आनी म्हाका पूण आनी म्हाका मातशें पळोवपाक जाय आशिल्लें मातशें चुकलें 15 मिनटां पळोवपाक मेळ्ळें मकर आनी सो फ्रेंड्स व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करात आनी चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरो नाकात. टाटा बाय बाय गुड नायट.